मीरबाग धरणे आंदोलनाचा सोमवार हा 35वा दिवस असून आंदोलक अजूनही आपल्या मागण्यांवर ठाम आहेत. सरकार तसंच जलस्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर या प्रकरणात ठोस निर्णय घेण्यात अपयशी ठरल्याचा आरोप आंदोलकांनी केलाय. तसंच सरकारकडून जोपर्यंत लेखी आश्वासन मिळत नाही तोपर्यंत आंदोलन सुरूच राहणार असं आंदोलकांनी स्पष्ट केलंय. पण म्हाका दिसता की तांकां दिसपा लागलें की हे एक आयज टायसन एक्सपोज जावपा एक्सपोज जायत आसा तेजे वांगडा आतां आपुणूय एक्सपोज एक्सपोज जातलो. जातलो बंदारोय हय, जावचो आनी ना. जावपा ना आनी तेंचे सादपाचें ना आनी आतां हांगा खंय तरी एक्सपोज जालें जाल्यार लोकां मुखार लज जातली. ही लजेक लागून हो खंय तरी पळोवन गेल्ली आसा ही, कळ्ळें न्हू. फक्त आनी कांय ना, कित्याक तांकां दाखोवपाक जाय आसलेलें कितें एवरी टायम ती दाखयत येयल्ली आसा आमी ह्या लोकां फाटल्यान आसा फक्त. पूण कितें प्रत्यक्षान फाटल्यान कशें सुरी मारपाच्यो मारपाची. खूब हे घडल्यात आनी आमकां खबरूय आसा. कित्याक हो मुद्दम प्रश्न आसलो कारण पंच जो आसा तो लोकां बरोबर आसपाक जाय. जेन्ना मिटींग काबार जाता तेन्ना लास्ट कोण वयता, पंच वयता. पूण तुमचो जेन्ना पंचूच पयलीं वयता तेन्ना लोकांक कळपाक जाय, मुद्दम सांगला लोकांक कळपाक जाय बाबा ह्या पंचाचे लुपाछुपी कितें आसा हें क्लियर पिक्चर कळ्ळें आसा. ना तें आतां इतले दीस आमी 35 दीस जेन्ना हांगा बसता तेन्नाच लोकांक कळना रे, कित्याक आमी आनी आतां सद्याक तरी आमी तेंचे कडेन कांय एक्सपेक्टेशन दवरलें ना आनी लोकांनी हेजे मुखारूय लोक तेजे कडेन एक्सपेक्टेशन कांय दवरचें ना. आनी एक म्हणटा आसा की सरपंच आपूण सांगता सायन मारता, म्हळ्यार सरपंच काल सांगता ती उठून गेली. मे बी तशें आसतलें न्हू, तेंचे तें हें तशें आसा तशें आसा, कनेक्टिंग तशें आसा. कनेक्टिंग पळय पंचायत ती सावड्डे पंचायत म्हणटा ती आनी उरली ना पंचायत. तुवें ह्या 5 वर्सांनी ही पंचायतीची हें पळयलं, कारभार पळयलो जाल्यार हो कारभार केन्नाच म्हणचे ना. बरो आमी दुर्दशा म्हणची पडटा ती. ते आतां लोकांनी थारोवपाक जाय खंय ती दुर्दशा जाल्या काय कितें. पूण मेन कितें जालां, लोकांनी खूब सफर केलें. लोकांचे जे बेनिफिटां जी लोकांक मेळपाक जाय आसलेली ती खूब डायवर्ट जाली. ती ज्यांनी वयल्यान तेंचेर आमी एवरी टायम हेंचेर आवाज उठयल्लो, पूण आमी सोडपा ना, मुखार अजून आसा, टायम आमी आसा. संकेत मुद्दम आवाज संकेत जेन्ना आवाज करतालो, गौतम करतालो आनी तुमी जेन्ना ग्रामसभे आवाज जाता पिशां काडटाले. पूण आयज संकेत आवाज कित्याक करतालो हें फक्त मिराबाग किंवा सावर्ड्या ह्या पंचायत वाठारांत उरली ना, तर आख्खी म्हाका दिसता गोंय आनी गोंय भायर सुद्दां कळ्ळें की संकेतान आयज कितें करून दाखयलां. ना पळय कशें आसा ना, म्हाका एक मनांतल्यान भितरल्यान आसा की लोकां खातीर बऱ्या खातीर काम करपाचें. फाल्यां सगळ्यांक येयलो मनीस वयता, कोण हांगा रावपा येवना, पूण मेले नंतर जेन्ना तुजे बरे कामा खातीर जेन्ना तुका लोक याद करतलो पळय, तें एक खंय तरी म्हाज्या ज्या भुरग्यांक जावं म्हाज्या मुखाल्ल्या कोणाक थंय एक सॅटिस्फॅक्शन आसतलें की हा बाबा संकेतान एक बाबा आवाज करून गेलो, भियोन घरा वचोना. आनी अशें जर आमी जर हेज्या पयलीं जर आमचे स्वतंत्र सैनिकूय अशें नासलेले जाल्यार आयज आमकां इंडिपेंडन्स मेळना. कोणेय तरी वचपाक जाय. आयज कशें आसता, सगल्यांचे हें तशें आसना, केपेबिलिटी आसना. लोकांक दिसता पूण ते वचपाची धाडस आसना, कांय आसना. लोकांक कोण तरी एक बारीक हें जाय आसता, तेज्या फाटल्यान लोक मागीर मुखार रावतात. पूण एक बरें दिसलें की आयज 35 दीस जाता मिराबागचे ज्यो बायलो आसतल्यो, भुरगे आसतले, जाणटे आसतले किंवा आमची पुरूश मंडळी आसतली, ते केन्ना अशें एज्युकेशनाक किंवा रस्त्यार केन्ना देंवले आमी तरी पळयलें ना. पूण आयज जर पळयत जाल्यार आयज तेंच्या खरो इतिहास करून दाखयल्लो आसा. आनी कोणाच्या तरी हितून हाता खाला रावपाचें हें ते भायर सरोन ते आयज आवट ऑफ वचोन तेंच्यांनी कितें आसा धरणे आंदोलन कितें आसा हें गोंयभर दाखयल्लें आसा. ना तें पळय जेन्ना मरे एक लोकांक जेन्ना कशें आसा, बीजेपी लोक जे आसा पळय हे लोकांची मेंटलिटी हॅक करतात, कळ्ळें न्हू. लोकांक ते भितर घुसपून दवरतात, लोकांक ते भायर चिंतपाचें आनी हेंच दिना आनी तूप कशें रावप हय कशें तें दवरता. पूण आयज लोकांक जेन्ना एकदां सत्य जेन्ना कळटा, हेंची सत्य परिस्थिती, तेन्ना लोक ऑटोमॅटिकली एक मनीस जर म्हणून आसा, मनशाक सदांच हें आसता की कोण वायट करता तो वायटूच, कोणाकूच दिसचें ना, खंयच्याच मनशाक दिसना हो वायट करता बाबा तेच्या वांगडा रावया म्हणून. पूण तेंचे दाखोवप आसलेलें की आपूण सदांच बरो म्हणून. पूण आयज सगळ्यांक उगडें जाल्लें आसा. लोकांकूय कळ्ळें आसा की हे जो आमचो जो वापर हे इतल्या वर्सान ह्या हेणी लोकांनी कसो केल्लो आसा, ह्या पॉलिटिशनांनी कसो केल्लो आसा, आनी तेंचे फायदो हो कोणाक जाल्लो आसा तेंय बीन लोकांक कळ्ळें. आतां आयज मिनिस्टर म्हणला सुभाष शिरोडकराक सस्पेंड म्हणला जो प्रोजेक्टाचे आसा ते कितें एक्चुअली सस्पेंड म्हळ्यार कितें आसा. ते सस्पेंड त्यो गजाल्यो आमी 2-3 आयकल्यो. एकदां सस्पेंड हांगा म्हणलो, थंय व्हेलो, थंय सस्पेंड म्हणलो, परत हांगा हाडलो. सो ह्यो गजालींचेर आमकां विश्वास ना आनी आमी हेंचेर असले फेक गजालींचेर आमी विश्वासूय करनात. कित्याक
जे मंत्री फ्लोर ऑफ द हाऊस जर फोटिंगपणा मारपाक शकता आपणे बाबा लोकांक प्रेझेंटेशन दिल्ले आणि जर ते ऑफिशियल जर पयर प्रेझेंटेशन दिवपा येयल्ले ते दीस जेन्ना आमी तांकां क्वेश्चन केलो जाल्यार तेणी सांगलें की आमी हेच्या पयलीं केन्नाच प्रेझेंटेशन दिवना, आमच्या कडेन तसो ऑफिशियल रिकॉर्ड ना. बरोबर. सो हेजे वयल्यान कळटा की हो फोटिंगपणा आसा. सो तेजे स्टेटमेंटाचेर आमकां विश्वास ना. आमी मागता की हेजेर चीफ मिनिस्टरान बेगींतल्या बेगीन हो प्रोजेक्ट हो स्क्रॅप जालो हेजें आमकां लिखीत आमकां हें दिवचें, तेन्नाच आमचो खंय तरी प्रोटेस्ट फाटीं सरतलो. ना जाल्यार आमी आसा तशेंच हेज्या मुखार हें जातलें, इंटेन्सिफाय जातलो. आमी आतां थंड बसपाचें ना. 35 दीस ऑफकोर्स घेवचीच पडली न्हू. ऑफकोर्स आतां जर परत हांगाच बसून जर रावले जाल्यार तांकां काय फरकूच पडना. 35 दीस जर पडना जाल्यार आनी केन्ना कितलो उरला टायम जर आमी हांगाच बसपाचें. गोंय आमचें मरे, आमी हांकां धाडलें, आमचें आयकोपाक जर इतले 35 दीस जर आमकां त्रास करून ते बसता, ते आमकां कित्याक बसपाक जाय? बरोबर. संकेत पळय, गोव्हर्मेंटान ज्यो ज्यो लोकांक आश्वासन दिलें थंय गोव्हर्मेंट जो आसा फेलियर गेला आसा हें सरासरी दिसून येयला. आयज आमी पळयता बहुजन समाज म्हणून जर आसा, बहुजन समाजाचे वारंवार अन्याय केल्लो आसा, एसटी समाजाचे वारंवार अन्याय जाल्लो आसा. आनी हितूंतल्यान जर पळय आयज भारतीय जनता पक्षाचो अध्यक्ष जो आसा तो बहुजन समाज आसा, दामू नायक, एक्चुअली कशें जावपाक जाय, कारण बीजेपीचेच लोक बहुजन समाज आसा, हितूंतल्यान फास्ट एक्शन जावपाक जाय आसलें काय ना? ना रे, आमचे बहुजन समाजांचो फक्त वापर करपाक रे. दामू नायका कडेन तेणी पावर दिला, बरोबर. कळ्ळें न्हू. अध्यक्ष करता ते, पूण तांकां पावर दिना रे. जेन्ना सभापती उलोवपा जाता तेन्ना सीएम अरेस्ट करता. तशें आसपाक जाय न्हू. आमकां कितें, आमचो समाजाचे लिडर वयर सरपाक जाय ना न्हू. पूण कशें आसता, तांकांच खंय तरी दामून धरतात, दाबतात, तांकां हें करनात, मुखार सरपाक दिनात. आनी तीच परिस्थिती जाला न्हू. तेज्या खातीर हो आमचो समाजूच एवरी टायम रस्त्यार दिसता, तो आमचो समाज. आमच्या इफेक्ट जो सगळो कितेंय जालें जाल्यार इफेक्ट जाता तो आमच्या समाजाक. बारीक समाज म्हणटा थंयच आसा. अजून पर्यंत वयर सरपाक आमकां दीत ना, कळ्ळें न्हू. आतां आमी पळय, आमचो एक समाज म्हणूनय मरे आमी चिंतपाची गरज आसा. आमी हितून आमी बीन तितलेच जबाबदार आसा न्हू. आमी आमचो समाज म्हणून आमी एकवटान केन्नाच रावले ना. आमी डिवायड जे लोक बाकीचे लोक आमकां एक जावपाक दिना, आमी तेंचे आयकोन आमी सेपरेट जाता. तशें जावपाक ना. एकवट जो म्हणटा जावपाक शकता. संकेत, आमी आनी एक आयकलां की तुमी तरी काही लोकांनी युथांनी चिंतले आसा फुडली जी विधानसभा आसा त्या विधानसभा इलेक्शनाचेर बहिष्कार घालपाक आयकलां. पळय कशें आसा, इलेक्शनाचेर बहिष्कार घालप म्हणल्यार कशें, बरें कितें तरी म्हाका दिसता आमी निवडून हाडपाक जाय. बहिष्कार घातलो हेजो आमकां रिजल्ट कांय मेळचो ना. बहिष्कार घालून तेजेर कितें जातलो, तेंचे जे मनीस आसा जे तेच वोट मारतले आनी तेच परत निवडून येतले. आमचो हें आसपाक जाय, आमी बरे मनशाक वोट करून, बरे जे एज्युकेटेड मनशाक वोट करून आमची एक सिस्टमीन बरे मनीस धाडप, ही आमची ह्या लोकशायेची हें आसा. बहिष्कार घातलो हेजो फायदो आमकां काय जावचो ना. मेन कितें आसा, कसले डिसिजन घेता तेजो फायदो आमकां कसो जातलो, जे समाजाक जावं ह्या देशाक कसो जातलो, हें म्हत्वाचें आसा.